म्हज्या कवितेचें नांव आंगलें. कवी रोशू बचपे. म्हज्या आलमारींत सुबीत सुबीत आंगली. म्हज्या आलमारींत सुबीत सुबीत आंगली. घुलोबा बरी नेसत म्हाका सदां न्हीद वोडतान भोंवडयतात. मोवकांची पिसोडी सयत म्हज्या येण्यान उबोन धांवतात. म्हज्या येण्यान उबोन धांवतात. रावले रा भगल्या गुरसुल्यांनी म्हज्या पिंजकर नेसली भुरगीं खेळटात. संवसार विसरून आशेनी निशेवन आंगल्यांतल्या रायकवळणीक देखतात. आंगल्यांतल्या रायकवळणीक देखतात. थोडी बापेच्या पासलेंत, थोडी आवयच्या हांडयेर. तांचे लगीं ना आंगलें, तांचे लगीं ना बंगले. तरी तांची मनां दादोशी. पळोवनच पाट वरची पिशी. पळेवनच पोट वरची पिशी. म्हजो डाडा गोळटा आंगल्या खातीर. आंगल्यांतल्या जिवाची ना फिकीर. म्हजी मम्मा सेवकी समाजाची. म्हाका पासली सदांच आयाची. म्हाका पासली सदांच आयाची. जेन्ना म्हजी आंगली पिंजतात सुवीसूच शिवोवंक लागतात. जेन्ना आंगल्याची खळीस पिंजता एकसुरेंच बसून आंगलेंच भिजता. एकसुरें बसून आंगलेंच भिजता. आंगली म्हजी पिंजोवंक आवंडेतात. गुरसुल्यांत तसोन रावोंक आशेतात. फाल्यां आंगली म्हजी धान करता. आंगल्या भितर हांवी लिपता. आंगल्या भितर